आत्मनिर्भर भारत आणि स्वयंपूर्ण गोवा 2.0 अंतर्गत शेनवारा 24 जूनाक खेळा मंत्री गोविंद गावडे, स्वयंपूर्ण मित्र तालुका नोडल अधिकारी, पंचायत पंच, सरपंच, थळावे आणि लाभार्थ्यांकडेन व्हिडिओ कॉन्फरन्सा वरवीं संवाद करपाचो आसा। हे लोकांक कळीत करपा खातीर खेळ आणि युवा वेव्हार संचालक रोहित कदमान पत्रकार परिशद घेतली। लोकांनी या संवादात वांटेकार जावन खेळामळा वयल्यो स्किमी जाणा जावन घेवच्यो अशेंय ताणें सांगले। पळयात। If anybody is interested in knowing the schemes of the sports department, त्यांनी जी लाईव्ह आमची प्रेस कॉन्फरन्स आसतली किंवा आमचे जे व्ह्यूइंग आसतले ते जॉईन जावचे। ओके, सो बारीकशे आमकां तुमकां एक स्पोर्ट्साची स्किमी सांगता इन शॉर्ट। ओके, सो आमी जे हायस्कुलान इंटर स्कूल जे टुर्नामेंट्स करतात ते सगळे आसा। अवॉर्ड्स फॉर फिजिकल एज्युकेशन टिचर्स आसा। दिलीप सरदेसाई स्पोर्ट एक्सलंट अवॉर्ड तेजे बद्दल आसा। बक्षी बहादर जीवकदा केरकर अवॉर्डाचेर आसा। स्टेट यूथ अवॉर्ड्स तेजेर आसा। देन स्पोर्ट्स इक्विपमेंट्साचेर आसा। जिमनेशियम इन द लोकल ज्युरिस्डिक्शन तेजे बद्दल आसा। डायट कोचिंग कॅम्प तेजे बद्दल आसा। देन एसएजीच्यो आणि जीएफडीच्यो जीएफडीसीच्यो ज्यो थोड्यो स्किमी आसा तेजे बद्दल आमी सांगतले। सो इफ मोर इन्फॉर्मेशन इज रिक्वायर्ड यू कॅन जॉइन द लाईव्ह व्ह्यूइंग टुमॉरो एट 10:30 ऑनवर्ड्स। ओके, फाल्यां सॅटर्डे न्ही, फाल्यां हय 24 स्वयंपूर्ण मित्राचो जो प्रोग्राम आसा तो युजली एवरी सॅटर्डेज every department is giving out their schemes. So आमी सुद्धा पब्लिकाक थ्रू दॅट लाईव्ह व्हिडिओ कॉन्फरन्सिंग आमी सांगतले ते। गोवा 365 खातीर डिलन रॉड्रिगीज, श्वेता गांवकर आणि ओमकार देशप्रभू।